Bapacie ani Putracie ani Pavitratmece name. Amen. Lord, I'm coming home. Questa è संसारात पुढे करून सासनाच्या जीवितात गेलेली विनाश आमची बहिणी निम्न आदेश करतात. प्रितच्या भाव बहिणीनो, विनिंसे का आमच्या मुरली देवान आपणाक जाय म्हूण आपणाशी आपोवलेली. आमच्या मुरली देव काढली म्हूण आमी दुखी जाल्या. तोच सर्गींचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा, कोश संस्थेल्यानो वजन भोगतेल्यानो म्हजेशी याद. हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विसव दितलो. तरी आमच्या दुखान ताची गोठाय आमकां मेळूं. हें दूख क्रिस्त किमोनान आमी सोंसूंक आनी तेच बरोबर आमची भयणी खातीर आमी आतां बापाक प्रार्थया. खोल खोल खोंडान पडला तुका उलो मारता तूं म्हाका पाव सायबा. कालते विनंतीचो म्हज्या प्रार्थनांचो आवाज तूं आयक सायबा. आमच्या गुन्यांचो तुवें जर थाव घेतलो, तुज्या मुखार उबो सायबा कोण उरतलो. पूण पातकाक बोगसणे मेळटा तुजे सोबे म्हणून परमेश्वरान बसता तुका. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर्वेस्परा काकुतीन आमची मागणी आयकून घे. वेनिन्सिया तुजे चाकरणीच्या आत्म्यान हे संवसारांतली भायर सरूंक तुवें फरमायलाय. तिका सर्गीच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भक्तांची सांगातीन कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. काकुटीच्या बापान सर बुजवणीच्या देवात ससली मोगान आमची जतन करताय. मरणाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडान पावयताय. दुकान सुस्कारतल्यान तुज्या चाकरांचेर दिश्ट घाल म्हूण आमी कावतेपणी प्रार्थता. सर्वेस्परा, जा तूं आमचो आसरो आनी बोड आनी ह्या दुखाच्या काळोखान विलापातान तुज्या मुखामळाच्या उजवाडाक शांतीक आमकां उबार. तुज्या पुतान आमच्या सुमयान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून आमी ताचे सशीन धांवूशी कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतलीं सर दुखां पसून वेतली तुवें. आमचे भयणी कडेन आमकां एकवटाय. क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं. काकूट सारा देवा काकूट
मातशें दोन प्रमोद आनी दोग जाण वयले Tuam surum tukang busung pundong ketau Deva tu sang suo shivo Chivi tu kabedong ditau Mapaputa kat miang Vondon boy
बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. सर्वस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसूं. भाव भयणीनो, आमचे भयणीक निमणो दिवस करूंक हांगा आसा आनी तिका सासणाच्या जिविताक गेल्या सुखांती आसबूक हें आमचें मागणी. कसलोय गुन्यांव आसलेले देवान बोगसून आनी तांच्या दुखेस्त कुटुंबाक गोठाय बुजवून. ही भेट देवाक मानता तसली जावचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सोरपोतविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पसत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगळे देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं नंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोतविदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थूया. सोरपोतविदार देवा आमच्या बापा, तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण बाबडतान आमी ओळखून घेता. ताचे सोवे मरून गेल्ले वेनिन्सी आमचे भयणीक ताचे वरवीं संतोशांत पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तूं खरो देव पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासणांच्या सासणांक. आमेन. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसांव जाल्यार सोम्या पासत जियेता. आमी मरून वेतांव जाल्यार सोम्या पासत मरता. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोलीं आमी सोम्याची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो ह्याच पासत, म्हणजे मेल्ल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर. पूण तूं कित्याक म्हूण तुज्या बावाची मनसुबी करताय? कित्याक म्हूण तुज्या बावाची बेपरवा करताय? आमी तर सगळीं क्रिस्ताच्या न्याय आसना मुखार उबी रावतल्यो. कित्याक अशें बरयलोलें आसा. सर्वेस्पर म्हणटा, म्हज्या जिवाच्यान सगळीं म्हाका दिमी मोडटलीं आनी सगल्यो जिबो म्हाका वाखाणटल्यो. म्हणटोच आमचे भितरल्या जण एकल्यान आप आपणाचो हिशोब देवाक दिवचो पडटलो. देवाचें उतोरें. उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब
सर्वेस्पराचें बोलेपण बोगूंक म्हाका मेळटलें. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्पराचें बोलेपण बोगूंक म्हाका मेळटलें. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, सर्वेस्पर म्हजो थारोक, कोणूच म्हाका बेंगडायना, कोणाचेंच म्हाका भें ना. सर्वेस्पर एकलोच एकलो, म्हज्या जिवाचो किल्लो, देखून कोणाचेच मुखार म्हाका येना कांपेरो. जबाब: सर्वेस्पराचें बोलेपण बोगूंक म्हाका मेळटलें. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां विस्वासान, म्हजी आशा एकूच ही, सर्वेस्पराच्या घरान म्हजें तिकान करून घेवंक, सर्वेस्पराची गोडवाय चाखून दादोशी जावंक, ताच्या पवित्र घराचेर दोळे लावून दीस काडूंक. जबाब: सर्वेस्पराचें बोलेपण बोगूंक म्हाका मेळटलें. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्परा देवाची प्रिती आनी बोलेपण म्हाका बोगूंक मेळटलीं, ही खात्री घेवन जियेता. काळीज तुजें गोठ कोर, तीर राव सदां बोरवाश्यान, सर्वेस्परा देवाचेर विस्वास दवर, पातयेवन राव. जबाब: सर्वेस्पराचें बोलेपण बोगूंक म्हाका मेळटलें. उद्गाराक उबीं रावया. सर्वेस्परा, soy, soy, सर्वेस्परा, soy, soy. कश्टवतल्यानो तुमी, बार वायटल्यानो तुमी, म्हजेशी येयात सोगलीं. हांव एकलोच सोगल्यांक तुमकां शांती समाधान दितां. सर्वेस्परा, soy, soy, सर्वेस्परा, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. दोन वसूलदार आनी वायटुवी मनशां जेजू उलयता तें आयकूंक ताशेचीं येतालीं. आनी फारिजियो तशे धर्मशास्त्री गुणगुणून म्हणटाले, हो मनीस वायटव्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे बराबर बसून जेवता खाता. देखून ताणें तांकां अशी एक वोपार सांगली. तुमचे मदलो कोण एक 100 मेंढरां आसुल्लो मनीस तातूंतलें एक मेंढरूं सांडत जाल्यार ती न्हय रानांत सोडून एक सांडलां तें मेळ्ळो सर ताका सोदूंक वचनासतना रावत. आनी तें मेळ्ळे उपरांत तो खुशाल जावन ताका खांदार मारता आनी घरा पावतचूच इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजें सांडलेलें मेंढरूं मेळ्ळें म्हूण म्हाका पोरबीं दियात. तेच भाशेन हांव तुमकां सांगतां, जिवीत बदलपाची गरज नासलेल्या न्हय बऱ्या मनशां पासत संतोश जाता, त्यावन अदीक एक वायटवो मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार स्वर्गार संतोश भोगतलो. व रुपयाचे 10 नाणे आसुल्ले कोण एके बायल तातूंतलो एक सांडत जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सारण मारून तो मेळ्ळो सर मेहनतीन सोदिनासतना रावत. आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत ती आपल्या इश्टिणींक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन म्हणटा, म्हजो सांडलेलो नाणो म्हाका मेळ्ळो म्हूण म्हाका पोरबीं दियात. तेच परी हांव तुमकां सांगतां, एक पातकी मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार देवाच्या दुतां परो मोदें संतोश भोगतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हाका आनी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो,
वेनिन्सी आमचे भयणींक हो निमणो आदेस आमी कोत्ता आनी देवाशीन ती आयलेली देवान दिल्ली देवान तिका व्हेली टायटसाक देवान तिका दिल्ली जावं तेच्या सगल्या घरच्यांक भुरग्यांक सगल्यांक देवाचें देणें आसलें जावं भयणीक भावाक देवान व्हेली देवाचें नांव व्हड जावं आनी देव जाणा कितलो वेळ हे संवसारांत रावपाचें तो अदीक बरें जाणा ही आमची भयण त्रास कश्ट काडून आपणा लागीं जाता तें बरें करीत रावली आनी जावं एंटरप्रायजींग आसली जावं आपलो वेळ इबाड करिनासतना तें पूण करून जावं एक शॉप घालून आपलो वावरूय कोत्ताली आपल्या गोंयाची टायटसाची बरो सांबाळ कोत्ताली जावं भुरग्याची आनी सगलें ती कोत्ताली देवान तिका व्हेली आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां आमी सगलीं देवाचीं आनी ही आमची भयण बरी ना जाली जावं डायलिसीस कोत्ताली जायते त्रास जावन टायटसान काडले तेच्या घोवान जावं तेजे घरची शेजारीं बी हॉस्पिटलांत वचोंक आदार दितालीं भाव भयणीनो आज देवाच्या राज्यान ती गेल्या आनी देवूच आमचो आदार हें आयच्या वाचपांत आमी आयकलां सर्वेस्पर एकलो म्हज्या जिविताचो किल्लो माय फोर्ट्रेस म्हाका आदार दितलो म्हाका राखतलो सांबाळटलो आनी आयच्या वांजेलांत देव काकुटसार एकलो देखून इबाड जाल्लो ताका नाका हें दाखोवंक जेजून तर हे दोन ओपारी जेजूच्यो दोन ओपारी आज वांजेलार आमी आयकल्यात बागेंत लुकाच्या वांजेलार आनीकूय ओपार आहा वेंचीक पुताची ओपार आज तर 100 मेंढरां आसलेलो एक सांडत जाल्यार तिका आपल्या न्हय तांकां सोडून सांडल्या ताका सोदूंक वेता आनी मेळ्ळें म्हणटच खुशाल जाता तशेंच सांडलेलो नाणो मेळ्ळें म्हणटच खुशाल जाता खुशालकायेची खबर आज म्हणून आज दिवाळी समारंभात उजवाडाची परब जावं त्या आदीं नारकासूर काळोखाचें कितें वायट आहा तें काबार करतात आज उजवाडाची परब आनी आमची भयण सासणाच्या उजवाडाक गेल्या आनी आयच्या दिसा तर परबे दिसा फोगेटी उजवाड आनी कित्याक खुशालकाय आनी देवाच्या राज्यांत ही आमची भयण जावं तिणें आपल्या जिवितांत जाता ते भाशेन बरें करीत गेली आनी स्वर्गा राज्यांत खुशालकायेन तिका येवकार दिला आसतलो तिणें सगल्या आपल्या घरच्यांची सेवा मोगान केली आज देवूय ताका काकुटसार देव ताका स्वर्गार सुखांत येवकार ताणें दिला आसतलो भाव भयणीनो भयणी पासो देवाक दिनवासूया सुखांत सर्गींचे आसूंक आमचें मागणें जावन दी ही थोडी चिंतना मनान धरून हे मिसांत वांटो घेवया Bože subke, Bože duke, dolmolenja ti sače,
Dušecte kurkašene, tu kad spapa surmoše, pita tu kaje kanje, tu kad spapa surmoše, dušecte kurkašene. माझ्या बाम भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपोत वेदार देवा बापाक मानतात असलें जाल्या प्रमाण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक अनेक मोहिमेन आमच्या आणि आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सोरेस्पूर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या कोंवळ्या बाप्पा, वेनिच्या तुझे दुवेचे सोडवणी पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सरवंडार म्हूण तिणें हे संवसारांत मानून घेतलो, तर तो तिका दयाळ म्हूण सुबिदार कसो आतां मेळूं म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारूया. आमी ती सोरेस्पराता उबाता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपोत वेदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्तांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, तोच संवसाराचें तारण मनशाकुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपण, ताचे उदेशीन देवदूत तुका पुर्णिपात करतात आनी तुजे मुखार सासणांच्या सासणांक संत आसतात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुजे स्तुती गायता. Povit, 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 Dolbaranco sorvespor tu, Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वस्फोराचे नावे येतात आकाशोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाप्पा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हीन देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलीच खोशेन कश्ट मरण संसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कावल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट पर गोटुया. सुम्याची सू आमी होऊन डोगाता, आनी एका सीतले पियेता.
तिथले पोटी तू वैभवान सो आम्ही तुझे मरण उरगटा. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जन्मपणांचो भुक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुझ्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्यांनी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा वेनिन्सिया तुज्या चाकुन्नीची काकूट कर. तिका ह्या संवसारांतली तूं व्यापून वेली. जशी पविस्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जन्मपणाचो बरवंस धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन तूं मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्म दोता, भाग्यवन जुजे वास, भाग्यवन फ्रांसीस शावियर, भाग्यवन कार्लोस बोरोमेव आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूच्या सुत्रांनी मागणें जें जेजून शिकयलें हें आमचे भयणीन जायते पावटी केल्लें आनी ह्याच बापाक ती मेळूंक गेल्या. आयज हें मागणें आमी करुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून येशुवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शानोत रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर्पातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाडटाय कित्याक रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेक प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जशी येता राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
Tace वाटेन चलतल्यांक सर्गीचें सूख इनाम दितलो जेजू आमचो सोरबंडार काकुटसार जेजू हे ताच्या जेवणांक आपयल्यान ती सुभागी तुरुंची म्हाका फावना पूण तुजे कचरान म्हाका भलायकी मेवतली. Maka favona sumiał, Iwo może daj tuka, Uloj pokorego to, Maka favoshego, Surki tuje shivaso, Dohai tuka surko. Dorkoi ailai tu devo, kirkor patkia pasu, surki tuje shivaso, dorkai tu kasurko, dorkoi ailai tu devo, kirkor patkia pasu. Pratuja. Sorpodvidar deva Veninci आमची भयण हे संवसाराक अंतरून गेल्ली आमी आतां भेटयलेल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं तिका सर पातकांतली निवारून नितळ कर आनी पवित्रपणाचो संतोश सासणांक भोगूंक व्हर. उपकार आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. Amen. बसूया. तांचो पूत त्या वेळार विवियन त्या वेळार दोन My mother, Venencia Pinto, also called as Bunu within the family and neighbors, and also called Auntie due to our shop in Adamado, Machoda. If there is a definition to describe hard work and a joyful person, it was my mother who with honesty completed all the challenges in her life.
She, with no doubt, has excelled as a daughter, a sister, a wife, a mother-in-law, and also a grandmother. But most importantly, she always kept motherhood as her utmost priority towards me. My mother suffered from chronic kidney disease with long-standing diabetes and an infection on her feet. But today, as we see her in front of Jesus, we all know that her pain and suffering has ended, and she is in peace and reunited with her parents to the Lord. Last but not the least, me and my family would like to thank each and every person who kept my mother in their prayers. Friends, family, neighbors, relatives, I thank you for helping in arranging the funeral services and helped her during her last days. My mother will be missed, but will always be in my thoughts and in my prayers. And all I ask God is to take care of her. I love her. Thank you. उभे राहूया. आमची भयणी ह्या जिवितांतली ह्या जिवितांतली आपणास हरशीं देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिचे कूड आमी मातयेक लायता. बोदयाळ बाप्पा, आमचे भयणीचो आत्मो आमी तुज्या आदीन करता. जेजू थंय मेल्ल्या सगळ्यां बारबोर निमाणे दिसा जेजू सांगता पुनर्जिवंती जातली म्हूण थीर बोरबांशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुजे चाकोन्नींक सबार देणेनी तुवें बोल्ली, अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ता थंय भोगतांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिल्ली देखून आमी तुका दिनबासता. सर्वेस्परा, आमचें प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे. तुज्या चाकराक चाकोन्नीक सर्गींचीं दारां उगड आनी आमी हे संवसारांत वचून आसां तीं भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवशी कर. अशें तुज्या सांगातार आमचे भयणी बराबर आमी सगळीं सदां काळजीव. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. देवदूत तुका वैकुठान घेवन व्हरू. तुज्या येण्यावेली रक्त साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गींच्या जेरुसाल्या शारान व्हरून पावू. देवाच्या भाग्यवंतानो, तिच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दूतानो, तिका मेळूंक येया. आत्म्याक तिच्या स्वागत देवू. परमेश्वरा आदीन दोगोरा. तुका आपयलोलो जेजू, तुका स्वागत करूं. Abrahamaच्या गोपार देवदूत तुका व्हरून पावू. देवाच्या भाग्यवंतानो, तिच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दूतानो, तिका मेळूंक येया. आत्म्याक तिच्या स्वागत देवू. परमेश्वरा आदीन दोगोरा. फुडली वाट दवरची. शिमतेल.
Ciniță Surya Jesu.
आमचे भयणीक ह्या जिवितांतली आपणा चडशी आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कुडाक मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारको विनाशी करतलो देखून आमचे भयणीक सुमयाच्या आदीन करुया स्वामी आपले शांतीन तिका वेंगोवन निमाणे दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं आमच्या भयणी पासत आमच्या सुमये क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवनपणान जिवीत म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे तांय जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासणाक मरचो ना लाजराच्या फोंडा हातून रडलोय सुमया आमची दुकां पुसून काड तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां ते मेल्ल्यांक जिवंत केल्याय आमचे भयणीक सासणीक जिवीत दी तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आपले पाप रडलेल्या चोराक ते स्वर्ग बासायलोय आमचे भयणीक तुज्या राजांत घे तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमचे भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली तुज्या बागेंतल्या जम्यान तिका एकठांय तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमचे भयणीक जपकुडी रोगताय पवित्र जेवणान पोसली तुका तिका सर्गींच्या जेवणाक बसय तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या बाळताचे बुजवण्यान सासणी जिताय बोरबाशान आमकां धीर दी तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र तुजे राज आमकां येवं तुजे कशी करता संवसार आमच्या सगळ्या घरांत आमकां दी आमच्या चित्रांक लक्षता पोटांची पडटा आमकां लढ्यात पडून दिनाका पण वायटांत न्ही आमकां आलेवाय सर्वेस्पर आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुजे मेल्ले चाकोनीची काकूट कर आपल्या कन्ये शिक्षा तिका दिवना कित्याक तुजी खुशी पाळूंक तिका मन आसलें खऱ्या बावडतान तां एकवटायली तेच परी तुजे काकुतीन सरीन देव ताच्या वरान तिका स्वागत मेळ्ळो क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन सासणांचो विसो सर्वेस्परा तिका लाभय आनी निरंतरीन प्रकाश तिचेर फांकय म्हजे माय ताय ना पीने आई पड़ा